गावात शेती जमनी असा त्यो शेती जमनीत उरच्यो, झाडा पेडा मारून काँक्रिटाचे दोंगर केल्ले आमकां नाका, आमचे रिवण आमकां जाय अशी मागणी रिवणच्या लोकांनी केल्या. हे कृषी क्षेत्र आणि हांगा येवपी सगळ्यो इमारती बेकायदेशीर असा असे थंयचे लोक उलयले. हांगा लागीं फॉरेस्टाची जमीन असा आणि इतले असताना सुमार 4 ते 5 बांधकामां उबी केल्या. आम्ही गांवच्या लोकांनी बांधकामां बंद उडयल्या असे थळावे उलयले. पयलींच आमकां हांगा लायट सामकी मेळना, कायदेशीर आसा जाल्यार आमचो विरोध ना, मात बेकायदेशीर आसा थंय आमचो सदांच विरोध आसतलो अशे कांय थळावे उलयले. दिवचे ना रे दिवचे ना, दिवचे ना रे दिवचे ना, आमचे रिवण, आमचे रिवण. आमची रिवणां हे ग्रेस्कायेन भरलेले भांगराळे रिवण म्हणल्यार जाता, जशे आमी भांगराळे गोंय म्हणटा तशे हे भांगराळे रिवण. जायती ग्रेस्काय हातून भरल्या, जे भाशेन मायनींग हांगा जाले, जायत्यो गोश्ट्यो जाल्यो आनी आमचे अर्दे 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 गरमेन भरले, काबार जाले, सगळे तरेचे वायट भितर सरले आनी हांगच्या लोकांक जायते वायटपण भोगूं मेळटा. मायनिंगा टायमार तर नाकाच गरमी धुल्ल सगळी जाता आनी आतां नवो एक इशू वयर सरला तोवूय जाल्यार इलिगल कन्स्ट्रक्शन. जो आतां हो एग्रीकल्चरल झोन आसा, इको सेन्सिटीव झोन आसा, थंय आजून ताजे कन्वर्शन जावंक ना, सेटलमेंटाक ते आजून पडूंक ना, कन्वर्शनच जाले ना ते एरियाचे. तेन्ना इलिगल कन्स्ट्रक्शन हांगा उबी जाल्यात, तांचे टाउन एंड प्लॅनिंगांतल्यान प्लॅन पास जावंक ना, सगळे इलिगल जाल्ले आसा. तेन्ना हांकां हाजे फुडें हांगा कितें कन्स्ट्रक्शन येवपाक दिवपाक जायना आनी तो एग्रीकल्चरलूच दवरचो, कित्याक हांगा फॉरेस्ट लागीं तेंकिल्लो आसा, वड आसा, सगळें बरें थंडाय आसा. तेन्ना हांगा ही ग्रीनरी सांबाळची आनी जे मायनिंगा भशेन आमचें हें रिवण सगळें वायट जालां, गरमेन भरलां, सगळें उदकाची उदक सुकता, शेतां मरपा पावल्या, तेच तरेची वायटपण हांगाय सुरू जातलें. इल्लें इल्लें करून तीच दशा ह्या वाड्यार जातली आनी हो गांव चडूच सफर जावपाक लागतलो. ताका लागून हें इलिगल कन्स्ट्रक्शन बंद करचें. काजू पावले, काजूनी पावले सामके. ही सामकी फुल्ली फॉरेस्टेड एरिया, प्रोटेक्टेड एरिया, हांगा देखून इकल्यात करून प्लॉट्स. अशी कोण अलाव करता? जातीतले बेगीन आमचे आमकां इन्क्वायरी मागता सगळे गांवचे लोक, आनी कोण विकल्या तेजे जाती तूं बेगीन एक्शन जावपाक जाय. आमकां आमचे रिवण इकपा आमी कोणाचे कॉन्ट्रेक्ट दिल ना. आमी आसा रिवणकार, रिवण राखपा आमचे फुडले पिरयेक जाय. आमकां बरे भाशेन रिवण दिलोले, आमकां अनसेफ एनवायरमेंट आमकां रावपा नाका. हे आतां सामके इतली कंजस्टेड सारके आखे ग्रीनरी, हिंग कोण कित म्हूण इकता, हिंगा कित सांगून इकता, हिंगा तुमकां घर काडटलो काडपाक मेळटलो म्हूण इकता तूं. ही कन्स्ट्रक्शन झोन न्हू, ही कायंडली नोट, ही कन्स्ट्रक्शन झोन न्हू आनी हिंग कन्स्ट्रक्शन जावपाक दिवपा ना आमी आखे रिवणकार. पयली सांगला की एग्रीकल्चर एरिया ही आनी इको सेन्सिटीव एरिया फाटल्यान, हांगा हेतून सगळ्या गांवच्या लोकांनी आमी हे कन्स्ट्रक्शन बंद दवरलां, अशी 4-5 घरां बंद दवरलें. त्या गांवच्या लोकांक नाका इलिगल कन्स्ट्रक्शन जाल्लें हांगा इको सेन्सिटीव आनी एग्रीकल्चर लँडाचे. सो जे ऑथॉरिटी कन्सर्न आसा तेणी जातीले बेगीन एक्शन घेवचे आनी आमकां इलिगलिटीज आमच्या गांवांत नाका. जात तितू बेगीन हे सगळें बंद करपाचे आनी फायनल डिसिजन घेवपाचे. आमगे एग्रीकल्चर लँड तशें दवरपाचे, सेटलमेंट तसो दवरपाचो, कुनास्तना आनी आमकां सपोर्ट करपाचे. करता की हिंगा आतां जायती चडांत चड बायल लोक येयला आनी तो गुजराटाचो आनी खंयचो बायलो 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 आनी तोय ब्रोकर कोण कोत्ता ते बायलोच मनीस. आनी हेणें इतले प्लॉट केले, 180 प्लॉट केले आनी एक मनशान बायल मनशान 3-3 हजार स्क्वेर मिटर जमीन घेयल्या. हालीं ते आनिकूय बायल मनशां इकून त्या बायल मनीस हिंग हाडूंक वतले. सो हें हिंगा जावपा नाका म्हूण आमी सगळे गांव, 7 गांव 7 वाडे मुखार सरोन एक रिवण आमगेलें सेफ करपाक आमी मुखार सरल्या. ह्या वेळार आमी रिवणां आसा, ग्रावंड रियलिटी हेंच सांगता. रिवणाचे लोक आसा, यूथ आसा, जाणटी आसा, बायलो आसा, ज्या जाग्यार रिवणाच्या लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडला, खंय तरी लोकांची मागणी आसा एग्रीकल्चराची जमीन एग्रीकल्चरा खातीरच दवरची. जी रानां आसा ती खंय तरी काँक्रिटायजेशन करची ना. आमी कदापि हें म्हणना ज्या ओनराची जमीन आसा आमी म्हणना की आमी अशे मुद्दे उलयना की ज्या जाग्यार ओनराचो हक्क ना, पूण आमी मुद्दो उलयला जो गांवच्या लोकांनी हांगा जे नॅरेट केला तेणी सांगला ही जी जमीन आसा काळांतल्यान एग्रीकल्चर हांगा एग्रीकल्चरा खातीर राखीव आसली. हांगा जे उदक येता, जे कॅनल आसा, ह्या लोकांक
उदक वता ह्या कॅनलांक खंय तरी डॅमेज जावची न्ही. एनवायरमेंट राखून उरपा खातीर हो लोकांनी आयज आवाज उठयला. खंय तरी ह्या ग्राउंड रियलिटीचेर आमी समर्थ आसा. जी रियलिटी लोकांनी दाखयल्या, खंय तरी जमनी विकल्या, काँक्रिटायजेशन केला, कोणाक विकल्या तेजेर आमी कांय उलयना. लोकांची जी मागणी आसा, फक्त लोक हेच म्हणटा एग्रीकल्चराची जमीन एग्रीकल्चरा खातीर राखी उरची.